Like, subscribe, and get notified. हांव आसा काकोड्या 4 रस्त्याचेर आनी तुमी म्हाज्या फाटल्यान पळयतात तो जावन आसा कम्युनिटी हेल्थ सेंटर जे आसा कुर्चड्यार तेजो सायन बोर्ड म्हळ्यार ते जे हेल्थ सेंटर आसा थंय वचपाचें कशें हो एक बोर्ड लावन हांगा खंय तरी दवरलो आनी आतां सिवरेजाच्या कामाक लागून हो जेन्ना बोर्ड काडून दवरलो आतां पळया सिवरेजाचें जें काम आसा एरियेक जाल्लें आसा पूण हो बोर्ड आतां तुमी पळोवंक शकता तेजी परिस्थिती कितें जाल्ली आसा ती तो आजुनूय उबो केलो ना तेजे झाडां येयल्लीं आसा आनी ताका हे सायडीच्यान ते सायडीन वचपाक पारो बी यूज करता अशें दिसून येता अशेंच कितलेशेच बोर्ड लायिल्ले तेंची परिस्थिती बिकट आसात पूण हो बोर्ड खंय तरी लोकांक हेल्प जाताली आतां काकोडे पावले की ना जेन्ना हॉस्पिटल जें आसा मोदी आसल्या कारणान काकोडे पावतकीर लोकांक खंय तरी कन्फ्युजन जातालें ते नवे लोक येतात ते पूण हे बोर्डाच्या हेल्पान ते लोक वयताले पूण आतां तशें कांय दिसून येना हो बोर्ड पडलेल्या कारणान हांगा कांय सायन बोर्ड ना कांय ना लोकांक विचारून वचपाक पडटा सो आतां हे सगळे बोर्ड जे पडले तांकां रिस्पॉन्सिबल कोण आतां हो बोर्ड काडटलो कोण PWD हेल्थ डिपार्टमेंट काय म्युनिसिपालिटी आतां हेजेर मोठो प्रश्न उबो रावता आतां लोकांची मागणी आसा की हो जो बोर्ड आसा असोच पडोन आसा खंय तरी हो पब्लीक जे पयशे आसा तो त्याचो वेस्ट आसा सो हेजे जाता तितले बेगीन जे प्रशासन हेजे रिलेटेड आसा तेणी एक्शन घेवपाची गरज आसा आनी हो सायन बोर्ड परत एकदां उबो करपाची गरज आसा कुडचड्यार हें हेल्थाचो बोर्ड मारले कडेन हा व्हडलो ते 3 कडेन मारले कडेन आसा एक मारले कडेन आसा वडा कडेन म्हण थंय भितर सरता हॉस्पिटला कडेन वयता एक सायड एक बाणसाय मारले कडेन आहा तिसरो मारले कडेन आसा थंय गेलो काकोडे खंय म्हादेवा देवळा कडेन भितर सरता थंय आसा मारले कडेन आसा पूण तो म्हादेवा देवळा कडेन भितर सरता त्या काकोडे थंय मारले कडेन बोर्ड आसा पळय तो न्हिदले कडेन आसा आड पडले कडेन आसा आतां तो कसो पावसान वाऱ्यान आड पडलो काय तेणें मुद्दम सिवरेज खंटा आसता न्हू काडून आड दवरलो ते आमी थंय पळोवंक गेले ना प्रत्यक्षात तो आड थंय पडले कडेन आहा आतां तो आड पडले कडेन आसा 3 म्हयने मायज जाले कडेन आहा अजून कोणालें प्रशासनालें तेजेर लक्ष गेलें ना प्रशासन सोड थंयचे कोण स्थानीक कोण कावन्सिलर आहा तेंगेलेंय लक्ष गेलें ना स्थानीक कोण आमदार आहा तेगेलेंय लक्ष गेलें ना आनी तशेंच संबंदीत PWD कोण येई जेई ह्या रस्त्यान येता वयता तेंगेलेंय गेलें ना हरशीं एक्चुअली पडटा PWD पडटा दिसता तो हें बोर्ड एक्चुअली हेल्थाचो ते कोणालेंच तेजेर लक्ष गेलें ना म्हणटकीर जणू करून हे माध्यमांच्यान तुमच्या माध्यमांच्यान तरी तेणी पळोवन तेजेर लक्ष घालचें आनी तो बोर्ड न्हिदला ताका उठोवचो आनी सारको रस्त्या सायडीन तो लावचो जणू करून लोकांक हे सायडीन हॉस्पिटल म्हणून एरो दिले कडेन आसा पळय त्या हॉस्पिटला वचपाक ते शॉर्टकट वाटेन सिरियस पेशंट घेवन गेल्यार लोक पावोंक शकता हीच आमची त्या प्रशासन कोण आसा पळय संबंदीत खातें तेंचे कडेन आमची हीच मागणी हेराल्ड TV खातीर गौरेश सतरकर Watch on Herald TV.